खोट्या भागाने पयर टायगर मेळो आता तुम्ही मान्य करता टायगर ना म्हणलं पहिले टायगर मरप आणि टायगरा विरोध हांव टायगराक मेलो म्हणून ताचें अभिनंदन कोणी मारलं जर जाय जाल्यार तो गुन्होच आसा. कारण आमी आमच्या भागांनी टायगर हे दैवत मानतात. आमचो विरोध टायगर रिझर्वाक आसा, नॉट टायगर्स. कळ्ळें न्ही. टायगर रिझर्वान भितर साधारण 10,000 20,000 लोक जर तांकां डिस्लोकेट जातात जाल्यार ताचो विरोध आमकां. आनी टायगर रिझर्व म्हणून न्ही, टायगर हे आमचे अस्तित्व आसा. आमी गांवांत भितर टायगराची पुजा करतात, आमचो देव मानतात. जे वागरे म्हणून आहा पळय न्ही तो टायगर. सो हांव ते एन्जॉय करता की टायगर गेलो. तांकां पनीश जावपाक जाय. जर कोणी मारला आणि ताची तस्किरी ताजे कितें करता जर जाय अत्यंत वायट गोश्ट आसा. आमकां ही वायल्ड लायफ प्रिजर्व करपाक जाय, कन्जर्व करपाक जाय आणि ताचें संरक्षण करपाची जबाबदारी आमची आसा. तुम्ही ते फाटीक ते येयले म्हणले की ते वाघ ना म्हणून चडशे असते 70 येयले म्हणून. सो आता थंय सद्या एक वाघाचे आसा वाघ. आता म्हाका ते कन्फर्मेशन कळपाक जाय न्ही वाघ आसतलो कितें आसा पळय. कशें आसा आता ओमकार हत्ती आयिल्लो आसा. आता आमी हत्ती हांगच्यान आसा म्हणपाक जाय न्ही, कितले ते दीस तो आसा कारण विजिटर वाघ आसतले. कळ्ळें न्ही. सो म्हाका खबर ना कन्फर्मेशन हांव तातूंत भितर हें न्ही. पूण वाघ आसले पसून जाले जर जाय जाल्यार अर्द गोंय टायगर रिझर्व करपाक आनी थंयच्या लोकांक शिफ्ट करपाक जर जाय जाल्यार ताचो विचार जावपाक जाय. टायगर आसा जर जाय जाल्यार तांकां आमच्यांनी मुक्तपणे तो भोंवपाकूय जाता. अशें नॅसेसरिली सगळे लोकांक वॅकेट करून केन्ना तरी टायगर थंय येतलो 10 वर्सांनी म्हणून एक गांवचे गांव जाता. नेत्रावळी वायल्ड लायफ सँच्युरी सगळ्यांक जर काडले जर जाय जाल्यार साधारण 20,000 लोकांक हे कितें करतलो. धरणान काडले आनी तांकां थंय व्हरून बसयले. धरण जाले सॅक्रिफायस जालो, परत वाघ जालो सॅक्रिफायस जालो. प्रत्येक वेळार तेच लोक न्ही. आनी मागणी करतात ते लोक जे आसात पयलीं टायगर रिझर्व जावपाक ते थंयचे लोक न्ही जे आरामान बसलेले आसात पणजेन ते आसतले. हाजो अर्थ असो न्ही की टायगराक एखादो वेळ डेथ जाले जर जाय इट इज व्हेरी सिरियस. आमी ताजें समर्थन कोणाचें ना. ताका कडकाची कडक जे कोणी मारले जर जाय जाल्यार ताका शासन जावपाक जाय. पूण एखादा मारला त्याचे दात ना, हातीचे पंजे ना. बरोबर हांव तेच सांगता. ताका कडक लोक शिकारेक वयता तेंच्यांनी कशें मारलो असो अदम आसा तेंचो. हय कितें आसपाक शकता जाल्यार चवकशी जातलीच ताजी. ताजो माग घेवन ताजें सोदून काडपाक जाय. कळ्ळें न्ही. वी वॉन्ट टायगर्स. आमी म्हणजे टायगर नाका हें म्हणनात. फक्त टायगर आसा जर जाय जाल्यार इतके वर्सां ते रावताले तशें रावनी तांकां. पूण तांचें हें जावपाक जायना. पूण सरकार सदांच अस्तित्व ना म्हणटा जाल्यार हो पांचवो काय हो वाघ न्हू. अरे अस्तित्व ना आमी अशें म्हणनात. अस्तित्व आसतले येतले. आतांय पळय हत्ती आसा पळय तो दिसता. कळ्ळें न्ही. पूण तो आमी गोंयचो म्हणटात अशें ना न्ही तें. तर तुम्ही म्हणटा की टायगर असले जाता पूण टायगर असल्यार लोकांक तांकां तांच्या जाग्याचेर रावपाक जाय आणि कडक निर्बंध घालून आमी जे कोचिंग करतात तांचेर निर्बंध हाडपाक जाय. म्हणून कंप्लीट 60 किलोमीटर बाय 60 किलोमीटर अर्दो गोंय टायगर रिझर्व करून लोकांक खंय घालतले. मागीर 800 वर्सांच्या पयलीं आमचे जे म्हणजे हे आसात लोक रावतात त्या लोकांक हालोवपाचे म्हाका विरोध आसा. पूण टायगर रिझर्व करिना जाल्यार कशें साल्वार जातले टायगर. टायगर रिझर्व करपाक आनी बाकीची जनावरां आतां आसात ती कशी रिझर्व जाल्ली आसा म्हणजे साल्वार कशी जाल्ली आसा. खुबशीं जनावरां जी आतां आसा पळय न्ही ताका कायदे कडक करुया. आतां आमी पळोवपाक जाय न्ही. टायगर रिझर्व जाले पसून टायगर रिझर्व जाले जाल्यार अशें डेथ जावपाक शकना अशें म्हणटा. टायगर रिझर्व जातकच एक लेबल लायले नंतर ते साल्वार कशें जातले. जर टायगर रिझर्व घालून जे तुम्ही प्रोटेक्शन दिवपाक शकता ते आता ते टायगर रिझर्व नासतना प्रोटेक्शन दिवपाक शकता न्ही. सो आमी म्हणटात की कायदे हे करचे. टायगर रिझर्वान जे तुम्ही कितें करपाक पळयता ते वेकेट करनासतना लोकांक थंय करपाक. The voice for Coin.